Marcuche, su portoman, teravo, avesvor. देव मंदिराचे निसंटन. आणि तो देव मंदिरांतलो भायर सरून वेता आसतना ताच्या शिसांतल्या एकल्यान ताका म्हणलें, गुरुजी, केद्या व्हडले फातोर पडे आनी केद्यो बांदावळी. जाप दिवन जेजून ताका म्हणलें, ह्यो व्हडल्यो बांदावळी तूं पळयताय न्हय, तांचो फातरार फातोर उरचो ना, सगळें घट्टान जातलें. कोस्ट आनी दुमाळे आनी जैतुनाच्या दोंगरार देव मंदिरा सामकार तो बसून आसतना पेद्रू, जाकोब, जुआंव आनी आंद्रे तांचेशी कुशी नासले. ताणें ताचे लागीं विचारलें, हें केदना घडटलें तें आमकां सांग, आनी ह्या सगळ्या घडितांचो वेळ पावलो म्हूण ओळखूंक कसली खुणां. आनी पोती पाळून जेजून तांकां अशें सांगूंक लागलो, तुमकां कोणें फटयना जावं चत्रायेन रावात, कित्याक साबार जाण म्हजें नांव घेवन आपुणूच तो म्हणून येतले आनी जायत्यांक फटयतले. लागीं चलतल्या लढायांचो गळबोळ तुमी आयकतात तेन्ना आनी पयस पेटलोल्या झुजांची दाग तुमकां पावता तेन्ना तुमी आकांतूं नाकात. हें अशें घडोवंक जाय, तरी पूण हो अजून शेवट न्हय, कित्याक देश देशाचेर आनी राज राजांचेर उप्रासतली आनी हांगा थंय भुंयकाम जातली आनी दुकोळ पडटलो. हें सगळें परसुटवेनीची सुरवात. तुमी आपले शिडूक रावात, तुमकां धर्मसभेंत धरून दितली आनी देवस्थानांनी तुमकां बाडोयतली. म्हजे पासत राजपालाच्या आनी राजाच्या फुड्यांत तांचे मुखार तुमी गवाय दिवचे खातीर तुमकां उबें रावचें पडटलें. शेवटा आदीं सगळ्या राष्ट्रांक शिव वर्तमान परगोट जावंक जाय आनी धरून दिवंक तुमकां व्हरतात तेन्ना कितें उलोवचें ते विशीं आदी फुडें सुस्केवं नाकात. पूण तुमचे मतींत ते घडयेर जें कितें देव घालतलो तें सांगात, कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय पूण पवित्र आत्मो. जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितलो, पूत धुवो आवय बापायचेर कोलपून तांचो प्राण काडूंक लायतल्यो. म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतली, पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावतीत तांकां देव तारण दितलो. व्हडलो संताप, तुमी सैतानाचो कंटाळो. ताका फावो नासलेल्या जाग्यार उबो आसलेलो पळयतूच तेन्ना जुदेयांत आसलेल्यांनी दोंगराचेर पळून वेचे, पाठसार आसलेल्यांनी आपल्या घरांतलें कितेंच व्हरूंक सकला देवून भितर सरचें न्हय, शेतां मळ्यांनी आसलेल्यांनी आपलें आवरण व्हरूंक परत येवचें न्हय. ते दीस येतूच गरबेस बायलांचें आनी दूद दितोल्यांचें कोटा. हिवाळ्यांत हें जायना जावंक मागात. देवान संवसार रचला ते मेरेन आज पर्यंत जावंक ना आनी ह्या फुडें जावचो ना तसलो संताप त्या दिसांनी येतलो. आनी सर्वेस्परान ते दीस उणें करूंक नासले जाल्यार कोणूच वाटावची नासली. पूण आपणें विचून काडलोल्यां खातीर ताणें तें उणें केलें. आनी सर्वेस्परान ते दीस उणें करूंक नासले जाल्यार कोणूच वाटावची नासली. पूण आपणें विचून काडलोल्यां खातीर ताणें तें उणें केल्यात. तेन्ना पळय, क्रिस्त हांगा आसा. ओ पळय, तो थंय आसा म्हूण कोणूय तुमकां सांगतीत जाल्यार तुमी तें सत मानूं नाकात. कित्याक कुडे क्रिस्त आनी कुडे प्रवादी उप्रासतले आनी जाता जाल्यार विचून काडलोल्यांक पर्यंत फसोवंक पुरो तसल्यो खुणां आनी ओचोऱ्यांक करूंक दाखयतले. म्हणटूच चत्राय धरात. हांवें तर तुमकां सगळें आदींच सांगून दवरलां. मनशाचो पूत दोबाज्यान परतून येतलो. पूण त्या दिसांनी तो संताप येतूच सुर्याचेर काळोख पडटलो आनी चंद्रीम आपलो उजवाड दिवचो ना.
आनी नखेत्रां मळबा विली खाला पडटली आनी अंतळा वेल्यो शक्ती कलकलतल्यो आनी तेन्ना सगळे पदवीन आनी दोबाजान कुपाचेर येतल्या मनशाच्या पुताक देखतली आनी तेन्ना तो आपल्या दूतांक धाडून चारूय दिसां वेल्यान पृथ्वीच्या सिमांतावन अंतरोळ्याच्या सिमा पुर्यान आसतल्यो आपणे मिसळल्यांक जमयतलो आनी तेन्ना तो आपल्या दूतांक धाडून चारूय दिसां वेल्यान पृथ्वीच्या सिमांतावन अंतरोळ्याच्या सिमा पुर्यान आसतल्या आपणे मिसळल्यांक जमयतलो. अंजिराच्या झाडाची ओपार. अंजिराच्या झाडाची ही ओपार समजून घेयात. ताच्यो खांद्यो रोसभरीत जातात आनी तांकां पानां फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळोन येता. तेच परी ह्यो वस्तू घडटात म्हूण पळोवन तो लागीं पावला दाराच्या उमऱ्यार आसा म्हूण जाणो जाया. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हें सगळें घडल्या बगर ही पिडका ओंतोरची ना. सर्ग आनी प्रितम सरतली, पूण म्हजीं उतरां केदींच सरचीं नात. दीस आनी घडी कोणूच नकळो, पूण एकल्याच बापाक काडून आनी कोणाकूच सर्गींच्या दूताक व पुताक लेखून त्या दिसाची व घडयेची खबर ना. चत्राय धरात, जागरण करात, तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळोत. प्रवास करूंक वेत्या कोणेकल्या मनशा सारकें तें. आपलें घरदार सांडून तो जण एकल्या चाकराक कितें करूंक जाय ताची सत्या तांकां दिता आनी दार राखण्याक जागृत राव म्हूण सांगून भायर सोदता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक घराचो दोनी केन्ना येतलो, तिनसानां, मद्यानीर, कोंब्याच्या सादार की फांट्या पारार तें तुमी नकळोत. नाजाल्यार तो आवचितूच पावत आनी तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता तें सगळ्यांक सांगता, जागृत रावात.